I would like to thank the MLA Carlos Alvarez, because he's doing a lot of work. I know because very often I get on the Carlos group for Bastara problems regarding electricity. Earlier we never had a solution. We didn't know who to ring and what to do. But whenever there is a problem for electricity, he's always attending to the problem to the best of his ability. I have seen work being done which was earlier not being done. So I would like to thank him in a very special way for doing work for Bastara. Thank you. MLA of Aldona constituency, Advocate Carlos Alvarez. On behalf of my family, I would like to extend my gratitude for sanctioning our pathway, which was pending for a long time. We were suffering for almost 37 years. 37 years we suffered like this. I'm really grateful to you, sir. I would also like to extend my gratitude to our Punch member, Ms. Sanila and Rajesh, for processing the work and getting sanctioned to this stage. Thank you very much. नमस्कार. देवाक उलो मारून आयज आमच्या बस्तड्या गांवांत आमचे हळदोणचे आमदार श्री कार्लोस अल्वारिस फरेरा हांच्या अंडर म्हणल्यार MLA LED स्कीम ह्याच्या अंडर अनेक कामाचे उद्घाटन आयज आमी हांगा केला. ते म्हणल्यार फुटपाथ टायल्स जे आसा ते आमी हांगा घालतली. एक जे आसा ते राल्फ डिसुजा हाऊस हांच्या घराच्यान मेन रोडा मेरेन, आनी एक आसा ते म्हणल्यार देवानंद साळगांवकर हाऊस ते बाबय नायक मुळगांवकर हाऊस हांच्या घरा मेरेन जी आसा जी पायवाट आसा तेजेर आमी टायल्स घालतली. आतां आयज जे आमी जाग्यार ह्या सुवातेर इनॉग्रेशन करता थंय फाटली कितलीच वर्सां जाली थंय अशी पायवाट नासली आनी खंय ना खंय तो त्रास जो आसा की एक मनशाक आपल्या घरा मेरेन पावपाक जी सगळ्यान चड म्हत्वाची आसता म्हणल्यार ती आपली घराची वाट आनी ती वाटू जेन्ना सारकी नासता तेन्ना कितले तांकां प्रॉब्लम फेस करचे पडटा. तर ही खंय ना खंय तांची तळमळ जी आसा आमी आयडेंटिफाय केली आनी जेन्ना आमकां हे स्किमी अंडर ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी, संद मेळ्ळी की कोणाक तरी हेल्प करपाची, तशें आमी सराच्या स्किमी अंडर हे काम जे आसा ते घेतिल्ले आनी ते रोखडेच जे आसा त्याचे परिणाम स्वरूप आयज आमी ह्या कामाचें इनॉग्रेशन केलां आनी रोखडेच आमी ते आठवड्या भितर लेगीत ते काम आसा ते पुराय करून आमी तेंचे स्वाधीन करतली आनी खंय ना खंय तांकां जे त्रास जाताले ते वाटे खातीर ती वाट करून दिवन जे आसा तांचे ते प्रॉब्लम सॉल्व आमी करतली. तर चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे सराक सर कार्लोस आल्वारिस फरेरा की तांच्यांनी जेन्ना जेन्ना आमी तांकां उलो मारला आमच्या बस्तड्यांक कसले प्रॉब्लम आसा वा आमकां कसलें काम करून घेवपा जाय तेन्ना तेंच्यांनी सदांच म्हटलां की तुमी फुडें सरात, आपूण तुमच्या वांगडा आसा, आमी सगळीं मेळून जे आसा तें काम करया. आनी अशेंच जे आसा आमची वाटचाल चालूच आसा. तशेंच आनी आमची जी कामाची इनॉग्रेशन आमी थोड्याच वेळांनी करपाची आसात. तर हे एक तशेंच शुभारंभ अशें हांव म्हणूं शकता की आमी अशीच कामां देवाच्या नांवान अशी चालू दवरची म्हूण देवानी आमकां शक्त दिवची. तशेंच लोकांचें आमकां समर्थन आसा म्हूण तांकां हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. सनीला आमची वॉर्ड मेंबर आसा ती बस्तोडे पंचायतीची, अभी राजेश पेलणकर, या and all my friends who are here. एक हांव सांगू सोदतां की हांव खूश आहा की आयचें इनॉग्रेशन केलां तें अंडर MLA LED fund. That is about 11,67,000 for this works which Sanila has already told you. The contractor is Peter and he has to complete the work within 90 days. And let me be honest that any place where we need development to be done across the constituency, I will not make any differences. Everybody's development will be taken equally. Only one thing, if you have seen, तुमी पळय जाल्यार असेंब्लीन हांवें उलयलां की आमचे फायल पेंडींग उरताले, 1 वर्सा 2 वर्सां पेंडींग उरताले आनी बोबाड केलें आनी हांवें रेज केल्लो CMA ऑफिसा कडेन. हांवें फोन केल्लो सांगपाक हे अमके अमके फायल पेंडींग आसात, कित्याक पेंडींग हांव काडटां सगळें आनी दाखयता आमचे फायल पेंडींग आसात म्हणून. आनी मागीर रोखडे आमचे फायल खंयचे डिपार्टमेंटा पेंडींग आसलो ते रोखडे क्लियर जाले. सो कितें हांव सांगता, because we are following up, we have got a desire to do the work, but if bureaucracy is stopping this work, whether it is politics or whether it is not politics, whether some other reason,
It's only those officers who can explain why the files were being kept back. But I will make sure that we will bring it down to the on the roads. We will expose these people who are keeping the files pending and stopping development, because आमकां कांय personal interest ना. I am not there to even ask commission from these contractors or anybody who is doing the work. We just go there, we make a proposal, we make sure that the file is passed and tenders awarded. So that is why I am making this one thing clear, that this works will not be stopped, come what may, and whoever may try to oppose it. आता सद्या तुमकांय सांगूं सोदता की आमचे अंडरग्राउंड केबलिंगाचे रस्ते फोडलो ते आमी रेस्टोरेशन स्टार्ट केलें काम. पयलें प्रीमिक्स गायला, आतां नेक्स्ट वीक ईद जातरी आमी रोखडे हॉट मिक्सिंग कोतले. ती फायल 2 वेनसडेज पयले क्लियर जावपाची आनी वर्क ऑर्डर इश्यू करपाची. 20,000चे मिस कॅल्क्युलेशन जाल्ले आनी तेच पासत ती फायल चीफ इंजिनियर एसी म्हणल्यार सुप्रिंटेंडिंग इंजिनियर त्या लेवला फायल वयर सकला परत गेले. मागीर हांवें पर्सनली फॉलो अप केले and finally work order has been issued, and that is why the contractor could start that work. आनी आनीक एक प्रॉब्लम आयलो हिंग जंक्शनाक. कोण सांगलें आमकां की तेगे पायप फुटलो आनी पायप फुटलो देखून आमी स्टार्ट केलो जाल्यार मागीर तें सील जावपाचें, परत फोंडपा पडटलें. सो आमी पालये सायडीन सावन स्टार्ट केलें आनी हे सायडीन आयले फॉर द प्रीमिक्स. सो नाव नेक्स्ट वीक यू कॅन एक्सपेक्ट that a hot mixing will start. Not just there, but it will start there, but all the works across the constituency we will take, and we will try to finish all the works even before the 15th of May. So though I am giving that as a date, they have given me a shorter date, but I take a longer date little bit, कित्याक plus and minus आसतले हिंगा थिंगा. आमचे एक जाग्यार आमचे लोक तूं जाणा ऑब्जेक्शन काडटा, हें आडायता, but we have overcome all this, and I can assure you, फकत when a tree falls you will have that blackout in that localized area, but you won't have this 11 kV fault. थर्ड पार्टी तुम आयकताले 3-4 वरां लायट नासताले, ते कित्याक फिडर फॉल्ट म्हणटाले. आनी सदां फिडर फॉल्ट म्हाकाच खबर नासली फिडर फॉल्ट म्हणल्यार कितें. म्हाका दिसलें फिडर म्हणल्यार कितें सबस्टेशनाचे फॉल्ट. देन आय केम टू नो फिडर फॉल्ट मिन्स ऑन द फीडिंग लायन देर इज अ फॉल्ट. प्रॉब्लम कितें जातालो तेंचो, ओवरहेड केबल आहा तेन्ना खूंयच जंपर गेलो, खूंयच इन्सुलेटर गेलो, तो पोल टू पोल चॅकअप करून मागीर तें फॉल्ट मेळ्ळो, मागीर वयताले रिप्लेस करपाक. सो मागीर कसले पार्ट कितें ते बोर्डसां घेवन वचनात थिंगा, मागीर ते सांगता बाबा हें गेलां हें हाडूं जाय. सो दॅट वूड टेक टायम. सो पीपल मस्ट अंडरस्टँड वॉट वॉज हॅपनिंग. नाव वेन इट गोज अंडरग्राउंड यू विल नॉट हॅव दीस फीडर फॉल्ट or 11 kV disruption. I hope you are understanding what I am saying. So आमगे सद्दां आमगे एक फूल लायन आसा जाल्यार द होल लायन वूड बी ब्लॅक्ड आउट फॉर दीस. आतां तुमगे वाड्यार झाड पडलें जाल्यार दॅट इज अ डिफरंट पार्ट ऑफ इट. इट बी लोकलायज, रोखडें मेळटलें तांकां हिंगा आसा. मागीर झाड कापपाक, हांडे काडपाक, भायर सोकल्यार देंवले जाल्यार परत वयर काडपाक थिंग टायम वतलो ना म्हणा. दीज आर लो टेन्शन wires, but that is a different part. It won't be held up the way it is for high tension. So high tension blacks out not just this village. If the feeder line is going to Ukasai, even Ukasai will be in darkness, which will not happen now. So that is why I want to tell you that these works will be taken up, and our work order was to be issued. तुका हें सांगता, एक सांगूच होता, एक मागीर प्रेस फूल प्रेस घेतलो एक एक्सप्लेन करपाक. नोव्हेंबरासून आमगे फायल आशिल्ले क्लियरन्साक, मागीर सगळे पुश करून कॅबिनेट डिसिजन आयली आनी मागीर आमगे वर्क ऑर्डर आजून येल ना. जानेवारीन म्हाका सांगलें तेन्ना हें जाता आनी तें जाता. हांवें मागीर 10 लोकांक घेवन एक नोटीस दिली डिपार्टमेंटाक. तो आमी हें करनात जाल्यार रेस्टोरेशन आमी कोर्टान वयता म्हण. रोखडें म्हाका फोन आयलो सांगपाक, सर आमी कोत्तात, फायल उरलोली आमी रोखडें बेगीन कोत्तात. मागीर हांवें आपयलो इंजिनियराक सगलें, एंड दॅट इज हाव द फायल स्टार्टेड गेटींग फास्ट ट्रॅक. हांवें सांगलां तुका 30 दिसाची नोटीस दिल्या, 30 दिसां जायना जाल्यार नेक्स्ट डे हांव कोर्टान वयता. आनी अशें करून मागीर आमगे फायल पुश जाली बेगीन. आनी हांवें पळयलां तुमकां तेंय सांगता, कोणें मॅसेज गायली, तेणें लेटर केलें म्हूण CMाक सांगपाक की
request that people are suffering because of underground cabling, digging of road. Please help. And मागीर सांगला CMका उलयलो आनी CMन एश्योरन्स दिले फोट्यो अशें करून जायना काम कित्याक फायल वॉज नॉट विथ CM, फायल वॉज विथ द डिपार्टमेंट, ओनली टू इश्यू वर्क ऑर्डर. कळ्ळें न्ही. आनी कोण तो एक्स आमदार, तुका नांव एक सांगता. तेणी दाखयलां लेटर गायलें म्हूण. ते दिसा तेणें लेटर गायल्लें ते that day the work order was to be issued only because of 20,000 difference and ते खबर आसलें नेक्स्ट डे इश्यू जाता. रोखडे बी धांवलो आनी एक लेटर घालें इनवर्ट केलें. CMागे असो इनवर्ट केलें म्हणल्यार CMागे ऑर्डर ना, CMागे सिग्नेचर ना. समजलो तुमी. सो दीस इज हाव लोकांक फोडोवपाक म्हूण दीस इज टॅक्टिक्स. पूण लोकांक सांगपा जाय आमची फायल कित्याक उरली, इतले म्हयने कित्याक पेंडींग उरली थिंगा, कोण आडायतालो, हें सगळें सांगपा जाय न्ही. लोकांक त्रास जाता तेन्ना आमी येवपा जाय फुडें लोकांक हेल्प करपाक. सो एनीवे आय एम ग्लॅड फायनली इवन दोज वर्क्स वील बी डन. एंड आतां CMन असेंब्लीन हे बजेट सेशनान सांगलां की 100 कोटी ईच कॉन्स्टिट्युएन्सीक दितलो म्हण. सो आमी फास्ट ट्रॅक करुया आमचें कितें आहा तें आनी आमी सगळे आमचे प्रपोजल धाडया. आमी जात ते बेगीन आमचें काम करून घेया लोकां पासत. हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हूण सांगता कित्याक तुमी आयले म्हणून आनी आमचे बरोबर रावले म्हूण. पासियन्स आसलो तुमकां म्हूण आमी ऑर्डर घेवन काम स्टार्ट करपाक आमी हें आयज इनॉग्रेशन केलां. देव बरें करूं. Thank you.